नमस्कार. सडेतोड नायक कार्यावळींत आज आमी पंचायतींतली इरेग्युलरिटीज, एका पंचायत क्षेत्रांत कितले मोठ्या प्रमाणावर बेकायदेशीर बांदकामां जातात, ते सरपंच कशे तांकां सपोर्ट करतात आनी एकूण पंचायत हो एक कन्सेप्टच बेकायदेशीर बांदकामाक सपोर्ट करपा खातीर आज काय कितें अशे तरेचे लोकां मदीं एक समज पातळ्ळा. आनी हरमळ ह्या ल्हानशा गांवांत जंय 800 लोक रावतात थंय 187 इलिगल बांदकामां पळोवन गोंयच्या हायकोर्टूय ताकाय धक्को बसलो आनी ताणें ह्या सरपंच जो कोण आदलो सरपंच पंच मेंबराक थंयच्यान काडून उडोवपाचो म्हणलां, ताजेर केसी घालत म्हणलां. पंचायत आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ह्या गांवाक भेटी दिवन थंय प्रत्यक्ष पळोवणी करची आनी रिपोर्ट दिवचो अशेंय शिटकायलां. ह्याच विशयाचेर आज आमी चर्चा करतात आनी दोन मानेस्त आमचे मदीं आसात. आमचे मदीं आहा रवी हरमलकर, जे अंजुणेचे एक एक्टिविस्ट आनी हरमल गांवांत जे पळय इलिगल बांदकामां चालू जाल्लीं ताजे संदर्भात पयलो रीट ताणें घाल्लो आनी ताजे नंतर हायकोर्टान ताजी स्वेच्छा दखल घेतल्या. आमचे मदीं आसात सोतेर डिसोजा, जे फॉर्मर पंच सदस्य आनी वर्तमानपत्रान सतत स्तंभ बरोवन जनजागृती करीत आसात आनी ग्रामीण गोंयचो एक बरें चित्र तांणी आमच्या मुखार दवरचें अशें म्हजें आसता. हांव सगळ्यान पयलीं रवी हरमळकर तुजे कडेन येता. हरमळ गांवचे जी पळय इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा ताजे संदर्भात तुका हायकोर्टान वचचें कित्याक दिसलें? आं, पळय, खूब वर्सां पयलीं आमचो एक कजन रावता थंय, तेणें न्हू एक वयर दोंगरार झाडां लावपाचो कार्यक्रम केल्लो. थंय त्या कार्यक्रमाक हांव गेल्लो, झाडां लावपाच्या कार्यक्रमाक. थंय आमकां वयरसून जेन्ना पळयलें तेन्ना हांवें म्हाज्या कजनाक जस्ट विचारलें तें कितें काय म्हणून, कोणी रे येदें व्हडलें बांदलां? ते म्हणले कोण तरी एकटो भायलो आसा. ते म्हणले ते भायल्यान बांदलां म्हणटा, तेका परमिशन बी कितें आहा रे म्हटलें. तो म्हणलो कांय ना रे, म्हणलो हांगासर अशेंच चलता म्हणूंक लागलो. सो हांवें तेजेर मातशें इन्वेस्टिगेशन केलें. हांव गोवा फावंडेशन आसा पळय जी संस्था, तेका हांव कनेक्टेड आसा. क्लावड अल्वारीस, क्लावड अल्वारीस. तेंचे कडेन हांवें थोडें इन्फॉर्मेशन घेतलें, तेंचो हेल्प घेतलो. तेन्ना कळ्ळें म्हाका की तेका एक्चुली कांयच ना, परमिशन कांयच ना. मागीर जालें कोवीड येयलो. बरोबर, कोवीड येयलो तेन्ना मागीर थणावलें सगळें न्हू तें. मदीं एकदां हांव आमचो देव हरमला रवळनाथ, हांव हरमलकर आनी हरमलूच गांवचो हांव, आनी मागीर ते आमी शिफ्ट जाले, ती दुसरी गोश्ट. तेन्ना मागीर कोवीड जावन हांवें तेचेर एक कंप्लेन घातली तेचेर हरमल पंचायतीन. हरमल पंचायतीन कंप्लेन घालून कंप्लेनीचेर इन्स्पेक्शनूय काडलें त्या पर्टिक्युलर सेक्रेटरी आनी सरपंचान, आनी क्लियरली मेन्शन केलें तेका बाबा तें फूल फूल वायलेशन. अशें फॉलोअप करता करता तेणें ती डेमोलिशन काडली. डेमोलिशन काडली पण तेचेर एक्शन घेयना जालें. एक्शन घेयना जालें म्हणून आमकां फक्त एकूच म्हणजे आमच्या आसल्या लोकांक पर्याय आहा म्हणटा पळय तो ऑनरेबल हायकोर्ट. करेक्ट. आनी थंय आमकां जस्टीस आनी न्याय मेळपाची आशा आसता म्हणून आमी तें कोर्टान घातलें आनी कोर्टानूय तो निर्णय उचलून धरलो आनी तेचेर ती डेमोलिशन ऑर्डर पास कर म्हणून सांगली. आनी ताका तो कंटेम येवच्या पयलीं ते म्हणालो हे रिपोर्ट आपणाक दी म्हणालो, कंप्लायन्स रिपोर्ट. हय, तशें जालें. पूण जालें आतां डेमोलिशन जालें तें? एक्चुली खरें सांगू म्हटल्यार हांव 4 दीस पयलीं गेल्लो, आमच्या देवाक गेल्लो हांव, तें मोडपाक काम चालू आसा. मोडटले म्हणटात पूण सुरू केला तरी एक खांबो तरी मोडला. सुरू केला, वयलो फ्लोर जो आसलो पळय तो मोडप चालू केला तेंच्यांनी. हय, हायकोर्टान जे पळय कितें सुधीर बाब तुका सांगता, हो जो सरपंच आसा न्ही जो हरमला ताचे अगेन्स्ट स्ट्रिक्चर्स पास केल्यात, ह्या सरपंचाचो भाव, मेवणी, आवय, चुलतो सगळ्यांनी खंय बेकायदेशीर काम करून केलां. तो आपणेंच ना म्हणटा एकलो, गांवांत सगळ्यांनी केला म्हणून हायकोर्टान दखल घेतली. आनी 187 बेकायदो बांदकामां एका ल्हानशा गांवांत जाल्यात. तूं आतां गांवाचेर खूब अभ्यास करता, हें कितें चल्लां? गांव म्हळ्यार पूर्णता खावन जमनी, भौशीक जमनी आहा त्यो खावन उडोवपाच्यो, शेतांनी बेकायदेशीर कामां, कोमुनिदाद काबार कितें. आमी फुडल्या 50 वर्सान गोंय खंय वता काय म्हणटात सदांच, गांव पूर्ण सोंपयतले. राजू बाब, हें पयलें हरमळान स्टार्ट जावंक ना. हय, हांगा कालांगूट, कांदोली हे पसरत गेले, चोपड्या, अंजुना, ते खायत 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 हरमळ पावले. हांवें फ्रॉम 1988 ह्या टायमारसून हांव ड्रग्सान, एंटी ड्रग्स हातून काम करतालो. म्हणजे सगळ्या कोस्टल बेल्टान आमी भोंवत आसताले कितें. आनी जें तेचे उपरांत पळय कितें जालें तें तूं पयशे जाल्यार आतां हो एक बोकडो सांपडलो, हेचें आतां ब्लो अप केलें कित्याक बोकडो म्हणनाका तूं, कारण हे जे ब्लॅटंट बेकायदेशीर. I am not surprise. आयज जे पॉलिटिक्सान आसात लोक, ओके, सरपंच आनी हे तेंचेर कोणें तरी केन्ना ऑडिट हें केला? हे कशे लोक जे हेंकां कितें म्हणटा पळय ते गाडे आसले जावं हे डेली मुणकार आसले ते आयज कशे इतली हॉटेलां आनी कशीं हें जालें इतलें, आनी to the extent that they can fight elections and also now frame laws. म्हणजे तूं म्हणटा पंचायत खावन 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 आमदार जाले, मंत्री जाले, ते आतांच्यान चालू जावंक ना. आतां कितें I don't know, माप भरून वतलें, तो हो सांपडलो, उरलेल्यांक पोचलें, ऑर हेणें आनी कोणाक दुखयलो आनी थंयच्यान मागीर त्या मनशान परत सी the question is कोणें करूं शी निमाणे गोंयच्या केसी कोण घालता ना, किंवा फुडें तक्रारी कोण करता, पुलिसा कडेन कोण वता, कोणाक तरी खंय तरी दुखता न्ही, थोड्या तो वता. किंवा रवी सारके एक्टिविस्ट आसतात, हय, एक्टिविस्ट सुद्दां निमाणे खंयच्या तयार जाले, एक एक खंय तरी अन्याय ताका दिसलो, ताजेरय अन्याय जालो आनी ताका राग. असो हांवें हेंचेकीन गब्बर एक सरपंच हांवें सुगूर पंचायतीन ताका न्हिदयलो 1999 ऑन करप्शन केस कितें. बट हांव तुका कितें सांगूंक सोदता की this is not a one off thing. हे लोक इलिगल हातून कशे, how much how these illegal things have come, okay, regulatory body कोण, ओके, हो झोन ट्युरिजमान पडटा, CRZान पडटा, पंचायतीनूय पडटा. Who is the regulatory authority and why above the sarpanch कोण तरी आसता, जेन्ना कंप्लेन वयता तेन्ना कोण तरी आसता. What have these regulatory bodies been doing? आमकां सगल्यांक खबर आहा नक्सलवादी खंय आसा ते, सिमी खंय आसा तो. We don't know what is happening in the coastal belt, all the illegal trade that is going on, illegal construction. तुवें म्हाका सांगलें तूं अंजुण्या रावता, तो सगळो जो पळय बेल्ट आसा न्ही तो पूर्णता बिची खावन उडयल्यात. थंय जे जे बारीक बारीक कितें वेवसायीक आहा ताणें काबार केला, पंचायत पंच मेंबर इनवॉल्व, लोक लाखांनी रुपयाची उलाढाल थंय घडटा. हें कितें सबंद बीच बेल्ट पळय आसा की पूर्णता बेकायदेशीरपणाचो अड्डो. हांव तुमकां न्हू गोंयचे जनतेक एक उदाहरण दिता. जेन्ना मायनींग जेन्ना सुरू आसलें पळय, मायनींग पोखरून पोखरून 2 किलोमिटर सकयल पावले, तरी पूण आमचे हे सायडींतले लोक न्हू निद्रास्त अवस्थेंत आसले. ते कितें म्हणटाले, आमकां पडना रे तें. मायनींग कितलेशेच करोडाचे स्कॅम एक्सपोज जाले, पर्रीकर बाबान ते एक्सपोज केलें, तेचें कांयच खबर ना. तुमकां हें उदाहरण दिता, कोणी खूब जाणांनी केलें, पण आजुनूय लोकांचे दोळे उगडना. कोणी तरी कोट्यांनी पयशे खाल्ले. धर्तरी कोणाची? आमची धर्तरी. आमकां कितें मेळ्ळें तेतून? कांयच मेळूंक ना. आतां सिमिलरली दोन गजाली, गोंयची अर्थवेवस्था 2 पांयांचेर उबी आशिल्ली, एक मायनींग, दुसरी ट्युरिजम. मायनींग खावन काबार केला, आतां ट्युरिजम खावया. आं, हांव तेचेरूच येवपाचो. आतां ट्युरिजमान कितें जालें, मायनींग काबार जाल्ल्या कारणान सगळे जे धनी आसले पळय ते ट्युरिजम बेल्टान येयल्या. आनी ट्युरिजमान कितें आसलें, आमचो सुंदर आनी सोबीत असो गोवा आसलो, बीच बेल्ट आसलो, तेका लागून ट्युरिस्ट, फॉरन ट्युरिस्ट एट्रेक्ट जाताले. बरोबर. जेन्ना फॉरन ट्युरिस्ट येताले पळय ते आमच्या होम स्टे करताले, आमचे कडेन, आमच्या घरांनी जेवताले, ते बारीकशा हॉटेलांनी जेवताले आनी डिस्ट्रक्शन अशें जायनासलें. बरोबर. कालांतरान कितें जालें, हांगासर तांकां कमर्शियल दिसलें. कमर्शियल दिसल्या कारणान दिल्लीकारांनी जे हांगासर जे 92 95 पांय दवरलो पळय तेन्नाच्यान ते पयशे घेवन येता. ते पयशे घेवन येयले कितें, कोणाक दिता पयलीं पयशे? First step is a panchayat. ते पंचायतीक पयशे दिवन पंचायतीक सेट करता. आनी दुसरो म्हणटा पळय तो तांकां प्रोटेक्शन मेळटा पॉलिटिशियना कडसून. पॉलिटिशियन म्हणजे कोण, IPS IAS ऑफिसरूय भितर इनवॉल्व आसा. हांव थंय जे जल्मले आसल्या कारणान म्हाका खबर आसा थंयची परिस्थिती कशी ती. ते पयशे येता पॉलिटिशियना विकतो घेतात, पण तांकां जाय तो जागो. तो जागो आतां कितें जाला, आतां इंडियन ट्युरिस्टाचो फ्लो वाडले. ते इंडियन ट्युरिस्ट गोंयकारांच्या शॉपाचेर येयना, ते वयतात आनी तेच हेचेर तेच बिजनस भायले सगळो बिजनस भायले करतात. भायले बिजनस केल्ल्या कारणान ते सगळो फ्लो जो आहा पळय तो एक तर पॉलिटिशियनांक वयता आनी दुसरो म्हणटा तो त्या दिल्लीकारांक वयता. आमचे लोकल स्थानीक गोंयकार एक तर ते बारीक टॅक्सीच्या धंद्यान आसता, आमलेट पाव आनी मॅगी विकता, तेतूनच ते हॅपी आसा. हे हांगासर प्रॉब्लम. राजू बाब, ह्या दिल्ली बिल्डराक सरपंचा कडेन आनी MLA कडेन आनी मंत्र्यां कडेन व्हरपाक कोण आसता? हांव जाणो की कितले जाण गोंयचे एजंट आसता, ब्रोकर आसता, हे आसता, हे पयले येवन तांकां कॉन्टेक्ट करता, हे सगल्यो वाटो दाखयता, खंय तुका कितें मेळटलें पळय तें, हे सगळें थारयता, ताका सगळें शिजयता आनी ताका खावोंक दिता. So it is not just politicians, हातून स्थानीक थोडे लोक ब्रोकर आसता, एजंट आसतात, त्या गांवचे आसत ना दुसऱ्या गांवचे आसत. ओके, थोडे पणजेचे आतां ब्रोकर आहा ते मांद्र्यां हांगा सगळे हरमळ सुद्दां डिलींग करतात जमनीची, तांकां कशें मेळटा. Okay, so it is not, हो एक विशस सर्कल आसा. हातून खंय हांवें I am fighting this from illegal construction at least in Sukur and on this area from 1988. Okay, it is a very vicious circle. खंय हात घालचो तितूनच घुंवडावन उरता तूं. म्हाका एक सांग, गोंय पयलींच ल्हान, हय, आमी म्हणटात की ल्हान एसेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी, तातूंत भितर ल्हान पंचायती, ल्हान पंचायतीन भितर तुजी सारके जागृत नागरीक जर 10 जाण आसत ते बरे लोक जिखून येवंक शकना. एक दुसरें, पंचायत एरिया इतली ल्हान, आपले पंचायत बरी जावची हाजे खातीर एक उमाळो नाका लोकां भितर. तुमी सगळे कोण जर तुका खायना नासले तर रोग हांचे फाटल्यान जर लोक वचपाक लागले, म्हणजे this is failure of all system. Exactly. So panchayat वेवस्था फेल जाल्या अशें आमी मानपाचें. पंचायत फेल जावंक ना, सगळ्याच मळार वोटर फेल जाला. तुका एक सांगता हांव, ओके, वाय पंचायत ओनली? पंचायतांनीच करप्शन चलता, एसेंब्लीन. आमी आमी पंचायतीन उलयता, पंचायतीच्या उलयता. हांव तुका म्हणटा एसेंब्ली तरी व्हडल्यो, पंचायत ल्हान मरे, येदी मरे. No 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 no, without the blessing of the MLA and MP खंयचोच सरपंच उरना. ओके, तो एक्सपोज जाता रोखडेच, एंटी करप्शन सेल बी हें करता कितें. तेका लागून पयली पंचायत घडटा तेन्ना ते पयले आमदाराक क्लोज रावता, थंयच्यान मागीर सगळ्यो गेमी स्टार्ट जाता त्यो. So it is it is it cannot be seen in isolation. बरें, हांव आतां तुजे कडेन येता. रवी बाब हरमलकर, म्हाका एक सांग, तूं आतां एक्टिविस्ट, तूं काम करता हणजुणें, ते हरमला ह्या इशूचेर कोर्टान गेलो, तूं तूं थंय लडटा. म्हाका एकच सांग, हें सगळें जें पळय चडटा स्थानीक आमदार किंवा स्थानीक पळय जे पॉलिटिशन आहात ह्या हातून हँड इन ग्लोव्ज म्हणूं येता. 110% हांव एग्री जाता. कित्याक सांग, ती चेन, हय, स्थानीक पंच आसता पळय तो ताका कंट्रोल करता, सरान सांगला पळय तशें, ताका कंट्रोल करता MLA, MLA control करता वयलो तेचो कोण मिनिस्टर आसता तो, मिनिस्टराक कंट्रोल करता सेंट्रल बॉडी, सेंट्रलाचे जे मिनिस्टर आसा हाय कमांड आसा पळय तो. हांव तुमकां परत उदाहरण सांगता, मनोहर पर्रीकर बाईचेंच सांगता. 2012 पयलीं मनोहर, 2014 पयलीं मनोहर बाई इंडिपेंडंट आसलो आनी तेणें इतलें अशें बऱ्या प्रमाणान प्रशासन दिलें, ताका कोणाचोच भंय नासलो. ताका कोणाचो भंय नासल्या कारणान आपणाचो प्रशासन दितालो तो. जेन्ना 2014 सेंट्रलाक BJP येयली, तेंचो तो चाबूक घेवन रेडी जालो आनी जो कोणूय बी आसूं मागीर तो CM minister आसलो, तेंचे चाबूक बसलो तेंचेर, हें करा. IPS IAS officer आसा ते तांकां सांगता हें करा. न्ही बरें आसा, तूं म्हणटा बरोबर, स्थानीक आसा तांचे वयर कोण आसता आनी सेंट्रल हायकमांड तेय तांचे कडल्यान असलीं कामां करून घेतात अशें तूं म्हणटा. पूण ताजे फुडलें हांव सांगता, हे जे पळय सगळे सरपंच आहात ते हांगा लुबाडणूक करतात, पयशे खातात, बेकायदेशीरपणाक पाठराखण करतात, हे सगळें आमदारा कडल्यान, आमदार तांचे कडल्यान करून घेता. म्हणजे आमदार आनी मंत्री मेरेन हप्ते पावतात. हे जे पळय तुमी म्हणटा ते सारकें. सरपंच मागीर आनी हो पंच मेंबर कितें करता, ताका ती ऑपॉर्च्युनिटी दिसता, ताका जर करिना जाल्यार प्रेशर येता आनी करल्यारूय ताका ते थोडे पयशे मेळटा, म्हणून तो कितें करता, म्हणून तो आपल्याची आपली पोळी भाजून घेता. आतां हेतून कितें आसा, सगळे सरपंच पंच मेंबर वायट अशें ना. हय, आमच्या आमचो जो करंट सरपंच आसा पळय लक्ष्मीराज चिमुलकर, आमी वांगडा बसता, म्हाजो वांगडचो यंग एंड डायनेमीक तो, तो कितलेच फावटी उलयता बाबा अशें करपा जाय तशें करपा जाय, पण ताका कोण ना कोण येता आनी कोण ना कोण ताका प्रेशरायज करता. तो आपणाची मागीर खुर्ची तूं म्हणटा असो की सुरवातेक जे राजकारणान येतात सगळे बरे आसतात, थोडे बरे आसतात, आतां सगळे बरे, मागीर ते मातशे इल्ले तयार जाले खुर्ची वाचोवपाक मागीर तांकां लोक खराब करता. तुका सांगता हांव MLA, I have been the PA to MLA also of Aldona constituency. हांव जाणो सकाळच्यो कोणाच्यो लायनी लागता MLAच्या दारान, कोणाचें इलिगल आहा पळय तो येता MLAच्या दारार, सरपंचाच्या दारार, कोण लिगल आहा तो कायद्यान वयता, कितें कोण इलिगल. बरें, I think the main thing म्हणजे आतां इलिगल आनी legal is a very what you call dicey thing. Okay, हांव तुका एक हें दिता की म्हजी 200 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी आसा, सो हांव एक गरीब मनीस, म्हजी 200 ती NDZान घालता. ओके, हांव तर गेलो TCP कडेन विचारलें, बाबा म्हाका एक घर बांदूंक, ना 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 तें NDZ. मंत्र्या कडेन गेलो, ताका सांगलें मातशें तें ना तें कन्वर्ट जायना, तें NDZ green झोन तो. ओके, मागीर थंय रियल एस्टेट डेवलपर येता, तो म्हणटा I give you market rate, don't worry. कित्याक तूं म्हणटा तो NDZ, no no don't worry, I want NDZ, I will manage. हय, तो घेता आनी 2 वर्सांनी ती ग्रीन आहा ती रेड जाता. हातून तूं म्हाका सांग, बरें टेनन्सी, एका मुंडकाऱ्याचो जागो आसा, तो एप्लाय करता आपणाचे टेनन्सी एक्टान, तेचे आतां हे सेकंड जनरेशन थर्ड जनरेशन 15 20 30 वर्सां ती केस लवटा कितें थंय. म्हणटा तो कितें करता, सरपंचाक धरता, MLA धरता आनी तो ते इलिगल काडटा. आनी सर MLA म्हणटा बांद रे तूं आपूण आहा, सरपंच म्हणटा बांद रे तूं आपूण आहा. अशें जाल्लें आहा की जेन्ना मागीर लॉयल्टी शिफ्ट जाता तेन्ना तांकां शोकॉज नोटीसी येता. So we also have to see hey illegal पळय आसा, फॉरगेट हे आतां पळय व्हडले व्हडले येता आनी पयशे दिता एक बाजू, हे इलिगल आमच्या nobody is discussing the law. What TCP act जो आसा, जो आतांच ग्रीन करता, रेड करता, रेड करता, तो ग्रीन करता, तुका तुजी जमीन आनी तुका लॉसान उडोवपाक जाय जाल्यार ऑटोमॅटीक अमेंडमेंट हाडून तो ग्रीन करता आनी तुका ब्लॉक करता. हें कशें ना, तूं म्हणटा बरें आसा, आमी हाजेर खूब उलयत आसात. आमी जेन्ना पंचायतीर उलयतात, पंचायत सिस्टम कॉलेप्स जाल्या अशें तूं मानता, कारण you are an expert on panchayat system. हें जर तूं उलयता, तूं आतां जे कडेन उलयता तातूंतल्यान एक निश्कर्श काडूं येता, पंचायत सिस्टम काबार जाल्या, कारण एका अर्दान मंत्री आनी आमदार ती खाता, दुसऱ्या अर्दान सरपंचाक मोकाट सोडला तो कुडके काडटा, पंचायत उरलोच ना, कायदे उरलेच ना, कोण कायद्याचे. पंचायतीन 15 वर्सांचो आसतना म्हजो बापूय सरपंच आसलो. ओके, तेन्ना कशें एक तलाट्याक केन्ना एक चाव दिली, सेक्रेटरीक एक च्या दिली, तो खुशी कितें. मागीर ते गल्फी येयले, मागीर ते आपणाची कामां वेगीं 15 दिसांक येताले ते सुटयेक, मागीर ते काडून अशें तांकां 50 रुपया कांय न्हू ते डिरमांनी जोडटाले न्हू, थंयच्यान ती हें लागलो. ओके, हांव ती real Panchayati Raj after 1994, okay, हो जो न्यू पंचायती राज एक्ट जो येयलो न्हू, that itself is a bad act. थंयच्यान सुरवात जाली आनी केन्नाच पंचायती स्टेबल जावपाक ह्या गव्हर्मेंटान कांयच पावलां उखलूंक ना. आफ्टर एंटी रिजनल प्लॅन 2011 तो हें जाल्लो पळय, एंटी रिजनल प्लॅन, ओके, त्या उपरांत एम्पावरमेंट एनवायरमेंट करून एक्चुअली डिसएम्पावर केलो पंचायतींक. जी फायल पयलीं पंचायतीक वयताली आनी त्या उपरांत फॉरवर्डींग लेटर जे TCPक आनी हेल्थाक आनी सगल्यांक वयताले ते काडून पावर सगळे पंचायतीक दिले. हांवें हेचेर खूब ओपोज मारलो आनी ह्या एक्टिविस्टांक पासून सांगलें कितें, how you are allowing this, the panchayat is the main body. आतां तुमी सरपंचाक घट धरता न्हू, पूण who is authorising the technical clearance for the file? First TCP, सरपंचाक खबरूच आसना कोण तरी बिल्डर गेला आनी ताणें एप्लाय केला म्हणून फायल मागीर येता. बरें, मागीर खडी काडूंक लागले न्हू पंचायत बॉडी, मागीर director, who are you, are you the technical officer? So where is the technical officer for the panchayat? Should there not be a technical officer for the panchayat? Why is the panchayat not having a technical officer? Why is the TCP made a technical officer under a separate act? Okay, असल्यो खूब टॅक्निकल, I mean कितें म्हणटा पळय, लिगल प्रॉब्लम्स आसा. रवी हरमलकर बाब, म्हाका तूं एक सांग, तूं आतां प्रत्यक्ष पंचायतीन भितर पळयता, तुगेलो मित्र सरपंच आसा, म्हाका सांग की पंचायत वेवस्था सुदारपा खातीर कितें करपाक जाय? हें जें पळय पूर्ण जें कोफसांव चल्लां तें आडायतलें कशें? पंचायत जर सुदरपा जाय, पंचायत जी वेवस्था सुदरोवपा जाय, सगळ्याकून पयलीं लोकांनी जागृत जावपाची गरज आसा. आमकां एक कोणी तरी एक रायट दिल्लो आसा, ती ग्रामसभा. हय, ग्रामसभाक इतलो पावर आसा, तो पावर आमी यूज करना. ग्रामसभा जर हें केली, एनावन्स केली जाल्यार कोणूच येना ग्रामसभेक. एक 50 आनी 100 6,000 लोकांसून 100 लोक येता. ग्रामसभा जर स्ट्रॉंग जाली, लोक जर जागृत जावन उठपाक लागले, हे सरपंचूय आनी वॉर्ड मेंबर आनी MLA कोणूच कांय करूंक शकचे ना. पण सद्याच्या परिस्थितीन जे हांवें नोटीस केलां, कोणाकूच कांय पडलें ना. सायडीक कन्स्ट्रक्शन्स येता. हांव 2019 सगळ्यांक सांगलेलें, बाबा कन्स्ट्रक्शन्सा ते लिमीट दवरा, लोकांक तूं भलत्याच भायल्या लोकांक बांदपाक दिवना. कित्याक सांग, तेंचे कडेन पयसो आहा, तो एक इल्लेशा जाग्यार एका जाग्यार 4 मजली बांदता, तूं एकूच मजली बांदता आनी तांकां प्रोटेक्शन आसता. दिल्लीकारांक प्रोटेक्शन आसता वयर पासून, तुमकां प्रोटेक्शन आसना. सो तुमी कितें करा, तुमी तुमी तुमची एरिया प्रोटेक्ट करा. 2019 सांगलेलें न्ही, आयज हें हांगा जालां. म्हाका सांगात, ग्रामसभा हें एक लोकांच्या हातांतलें अस्त्र. हां, सरपंच कितें करता, सचीव कितें करता किंवा बाकीचे तूं म्हणटा तशें तोय म्हणटा तशें तो फक्त भायले येवन हांगा जमनी घेतात ताजेरूच उलयता. आमी उलयतात ते स्थानीक लोकूय घरां वाडयतात बेकायदेशीर चलत. हरमळा तर तशेंच घडलां न्ही. सो म्हाका सांग, हरमला किंवा बाकी ठिकाणी ह्यो ज्यो ग्रामसभा आसात त्यो कित्याक उलयनात? ग्रामसभा उलोवन कसलो फायदो आहा? हांवें कितलीं रेजोल्युशनां घेतली म्हणून ओके. आतां तूं पळय एक क्लॉज डायरेक्टर जी जी कांबळे आसलो तेणें एक एमेंडमेंट हाडलो की Gram Sabha resolution is binding and that has been my work. You followed it up. I was following several amendments had come. Yes. पुणून तातूंत व्हेरी क्लेवरली तेंच्यांनी provided it is in agreement with all the laws in force. आतां 20 laws are there, okay, and the people are not legally competent to draft a resolution for the Gram Sabha. Okay, so कोण करता तें? सेक्रेटरी करता. सेक्रेटरीची इंग्लीश एंड लिगल हे टर्मिनॉलॉजी सामकी झिरो. आतां तरी LLB थोडे आतां सेक्रेटरी येयल्या, पूण आदले आहले पळय तांकां एक हें सुद्दां बरोवंक जायना आहलें. ते कंप्लिटली ब्लंडर हे बॅड इंग्लीश घालून ते रेजोल्युशन वाचताले. ओके, ते मागीर लोक चॅलेंज करताले वचून कोणाच्या डायरेक्टराच्या कोर्टान. ओके, ना पूण इतलें आतां बरे लोक आयले. ग्रामसभा जर सक्षम जायत, क्रियाशील जायत जाल्यार अशे तरेचे पळय कितें बेकायदेशीर ना. सी, पयले सुवातेर what is panchayat, who everything is like Comunidade. Actually panchayat should have been, the model of panchayat should have been like the Comunidade. The people should have had authority on the land within their jurisdiction. ह्या दुसऱ्या स्टेटींनी हा राजस्थान कम्युन लँड्स म्हणून आसा, Gram Sabha's decision is final. समजलें न्हू? आमच्या गोंयांत सुद्दां पेसा, the extension of hey area special areas act, panchayat special areas act in tribal dominated areas could have been applied in certain parts of Goa where the tribal Gram Sabhas would have been final. Nobody could this thing. So in Orissa and all you find this this system in place. In Goa, who is ruling the panchayat? Panchayat is there for namesake. Okay, the bureaucrats are ruling the panchayat. Okay, the MLA is ruling the panchayat. Without the MLA, the panchayat can do nothing. Funds, even the funds are not transparently devolved. Ata magesh the finance commissioner, it was state finance commission has proposed that proper distribution of funds ani kite. Okay, so या परिस्थितीन आनी तुका एक सांगता हांव, हांव खूब लोकांक सांगतालो की बाबा don't build illegal. Okay, लोक कितें म्हणटा, कोणाचें मोडलां रे, केन्ना तरी मोडलां. So this thing has gone on and shortcut मारपाची लोकांक संवय जाल्या. म्हजे बरी MLA आहा, म्हजे बरी सरपंच आहा, तोच अजमना की आपूण बांदून उरलो. एक पावटी इलिगल आहा तेन्ना हांव बांदून उरलो. आतां लोक बेश्टोच objection, people are not keeping away from objecting. प्रत्येक जाणाच्या कबडान कितें तरी स्केलेटन आहा. आपणे कंप्लेन घातली काय तो काडून आनीक कोणाचेर. हरमळान तेंच जाल्लें आहा. दिल्लीवाल्यान जेन्ना दिल्लीवाल्याचे एटॅक जाले न्हू, तेणें काडले आनी दुसऱ्यांचे हांव आयकता ते भाशेन हरमळच्या लोकां कडेन तेणें काडून सगळें उस्तिलें. एका काडलो फोणान सरपंचाक, सरपंचान काडले आनी सगळ्यांची उक्ती करून दिलें. अशें करून तें सारकें तें आतां सगळें खिचडी जाल्या, ती खिचडी जाल्या आनी भायर सरल्या. समजलें न्हू? सो एक आपणाक साल्वार करपाक तो काडटा तेचें घालता. आतां पर्वरी सुद्दां 20 पॉयंटान सगळ्यांची इलिगल, खूब जाणांची इलिगल आहा. एकल्या शेजाऱ्यान एकल्याचेर घाले, तो काडले 10 जाणांचेर घालता. अशें करून लोक झगडो उरल्या आनी हातून मजा मारता. हे पळय MLA आहा आनी व्हडले पॉलिटिशियन पळय आहा, हे मजा मारता. They have not strengthen the panchayat this thing till today. In fact they have weakened it. आतां पळय इवन the district आमचे डेव्हलपमेंट प्लॅन दिल्ली सान आमचे ते हे आसा पळय ते finance commission from Delhi is dictating what you call that, what development should be done in panchayat within these parameters. You have to this thing, then only you will get finance. Okay, so J Harmal applicable आहा their needs may be different. J Porvorim ji developing area आहा their needs may be different, but I don't have scope. Everything is coming, you select from this. Okay. Okay. I don't have scope to do. What is Panchayati Raj? Where the people will decide what do I need. Yes. Okay. Yes. PWD is not going to come and dig the road when they want. Okay, electricity department is not going to lay cables without the this thing of the panchayat. Everyone will come. The nodal agency will be the Zilla Panchayat, where every department of the government will have its representative there. Even the construction files in panchayat should go, the TCP should have one representative. So तूं सांगता तें सारकें बरोबर. एका अर्दान लोक सगळ्या बानगडी थंय घुसपल्यात, सगळे लोक लोक मुखार येवपाक भितात कारण तांचे बानगडी भायर येतल्यो. Sarpanch involved, sarpanch panch member involved, MLA ministers involved, आनी आतां सेंट्रल डिपार्टमेंट ऑल्सो आर. आतां इलिगल कितें तरी हें येयलें, हॉटेल येयलें आनी कितें लोकल टॅक्सीवाले म्हणटाले ना आपणाचे ती टॅक्सी लांग मेवली न्हू, आपूण आनी कित्याक कंप्लेन करूं. दुसरो म्हणटालो ना आपणाक ऑमलेटीचो गाडो घालूंक मेवलो न्हू. सो आतां सोतेर भवन सो it is a very इतलें व्हडलें भाशण दिलें तातूंत एक क्लियरली कळटा की सगळे लोक इनवॉल्ड आहात. आं, गांवचो मनीसूय इनवॉल्ड आहा. कोणाक पंचायत वेवस्था सुदारची दिसना. पंचायत ज्यो पळय आमच्यो सुपुल्ल्यो बऱ्यो गांव आशिल्ले ते गांव काबार जायत चल्ल्यात, हें मान्य करता तूं? टोटली गोंयाक फ्युचर ना. लोक सरपंचांनी काबार खावन उडोवपाचें, आमदारान ताका सपोर्ट करपाचें, विधानसभेन प्रश्न येवप ना, लोकूय प्रश्न काडचे ना. तुमकां पोर्चुगीजांचें उदाहरण दिता. जेन्ना पोर्चुगीज कित्याक येयले हांगा, बारीकसो ट्रेड करपाक येयले. ट्रेड करता करता ताणें फूल आख्खे गोंयांत कॅप्चर केलें. कॅप्चर केलें कारण हे बघ, सिमिलरली हांगासर त्या वेळा वयली परिस्थिती 500 वर्सां पयलीं परिस्थिती वेगळी आशिल्ली. आज आमी शिकल्यात मरे, गोंयचे लोक देशांतले सगळे सुशिक्षीत म्हणटात, गोंयचे लोक बुद्धिमान म्हणटात. खंय रे, म्हाका जर खंयच दिसना गोंयचे लोक शिकलेले शिक्षीत आसा कशें दाखयता कशें, म्हाका जर खंयच दिसना. कित्याक तेन्ना अनपड आसले, आतां तरी पूण ती ती आतां ती हांव पुर्तुगीज. What we should be discussing, I was going to tell you, it's not legal and illegal. Okay, because this legal and illegal, what you mean by legal? What is within the law? Programme सोंपत येयला. Within 1 second, within the law it means legal, and against the law means illegal. Law कोण करता? The persons who make the law were also doing illegal and all. So today what we have to talk is what is moral, immoral, just, unjust, what is ethical, unethical, what is humane and what is inhuman. तूं सगळें बरोबर. तात्वीक आनी बाकीच्यो गजाली हें सगळें जरी जाल्लें आसलें तरी जमनी खाता तें खरी खबर, पयशे पळयता, विलेज काबार जाता तें खरी खबर, पंचायत राज्य वेवस्था फेल जाली ती खबर, गोंय गोंयची विधानसभा हे प्रश्न मांडना तें फ्युचर खरें. आनी आमी पळय जे गोंय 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 म्हणटात, सुपुल्लें गोंय म्हणटात, बरें गोंय म्हणटात, हे फुडाराक गोंय आतां उरचें ना अशें काय दिसता. हें सगळें चर्चा म्हाका दिसता. हांव निमाणे कडेन इतलेंच म्हणटा की आमी गांवांतल्या लोकांनी मातशें इल्लें जागृत जावपाची गरज आसा. कारण आमचें गोंय म्हळ्यार गांवांनी वसलां अशें म्हणटात, आनी ह्यो हे गांव आमचे दर्या वेळेवयले इतले सुंदर गांव आशिल्ले. आज ज्या पद्दतीन आमी आयकतात, हरमल हें फक्त एक उदाहरण, ह्या चर्चेंतल्यान भायर आयलां. प्रत्येक गांवांत अश्योच घडणुको आसात, शेंकड्यांनी इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जातात, कोण ताजेर पळयना, अवघेच लोक कोर्टान वतना अशे तरेचे बानगडी भायर येतात. म्हाका दिसता ही एक गंभीर गजाल आनी ताजेर गोंयच्या लोकांनी गंभीरतायेन विचार करपाची गरज आसा. सोतेर बाब, तूं आनीक रवी हरमलकर बाब, तुमी दोगूय जाण आमच्या कार्यावळीन आयले आनी तुमी म्हत्वाची मतां मांडली, तुमचो हांव उपकारी आसा. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.